सगळ्यांक देव बरो दीस दिवं. मागीर मोगाचो येवकार हे सकाळच्या दिसाक हे मिसांत आज थँक्स गिवींग मास भेटयता आपल्या वाडदिसा सुमार आवरोरा पेरेरा तिचे बसत मागतना झेवियर आल्फोन्स आपलो वाडदीस समरमता, तशेंच सावियो मिस्किता आनी दुसरी आपलो वाडदीस समरमतले बसत मागुया. आमच्या फिरगुजीची भयण डायना आजवेदो हॉस्पिटलांत आसा, तिका देवाची पेकोवणी आमी मागुया, तिचे कश्ट आनी बुजोवन. आनी सगळे पिडेवंतांकूय आमच्या मनांत हाडुया आनी पिडेंतल्यान अदीक देवाची कुशीक आमी राजी आसूंक आमकां कृपा मागुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. कश्ट सोसून मरून पुनर्जीवन जाल्ल्या आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा आनी शांती तुमचे सगळे आसूं. आयज आमी प्राचीत कालाच्या चवथ्या आयतारान आसा. ह्या आयताराक संतोसाचो आयतार म्हणटा. आमचें प्राचीत कशें जाता ताजेर नियाळ करप आनी जेजूचें पुनर्जीवनपण आमकां हाडटल्या वरमाशा खातीर आमी संतोसप वो आयच्या आयताराचो हेतू. हेंच मनान दवरून वचात बापाचो मोग आनी भोगसणें जिवन वरमाशान जियात. ह्या विशयाचेर आमी नियाळ कोत्ता. देवाचो मोग आनी भोगसणें आमकां ताजेशी परतून येवंक उलो दितात. ताच्या मोगा वरवीं आमी ताजे कडेन फकत संधान करिनात, पूण आमच्या काळजांनी नवसरलेल्या वरवाशान जिवंक पावता. तर ह्या मिसान वांटो घेतना बापाचो मोगाचो आनी भोगसण्याचो अनुभव घेवन वरवाशान जिवंक देवाचो आदार आमकां मागुया. आनी पवित्रितीन बरे भशेन वांटो घेवंक आमी असोक पातकी जायते फावटी भोगसणें दिवंक आनी घेवंक आमी पाटी उरलावन देखून देवाच्यान एकामेकाचें भोगसणें मागुया. हांव पातकी सांगता मनान चिंतून वायट धरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. म्हजे खातीर आमच्या सरपदवीदार देव आमची काकूत करूं, सगळीं आमची पातकां भोगसूं आनी आमकां सासणेच्या जिविताक पावूं. प्रार्थया. भोव मोगाळ बापा, तुज्या पुता जेजू वरवीं आम्हा पातक्यांक तूं भोगशिताय आनी मधूर मोवाळ कोमळायेन तुजे बेगीन परतून घेताय. तुज्या दुलोब दयाळ काळजाचो हो मोग ह्या प्राचीत काळार चाकून आमचेर चुकतल्या आमच्या भाव भयणांक खुशेन भोगसूंक आनी उदार काळजान वेंगेन घेवंक आमकां तयार कर. हे परी आमच्या काकूत्सरा बापा सारकी जावन तुजें काळीज आमी दादोशी करतल्या आनी पास्कांची दोबाजीक परब
संतोष बरीत काळजान आमी समरमतले हे बाग आम्हा समेस्तांक पाव कर आमचे सुमया तुझे पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुझे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेतान राजवट चलयता सासनांच्या सासनांक आमेन. देवाचें उतर आयकुया. जोसुआच्या पुस्तका वेले वाचप. त्या दिसांनी सर्वेस्परान जोसुआक म्हणले, आयच्या दिसा हांवें इजिप्टाची लॉज तुमचे वयली काडून उडयली. इस्रायलितांनी गिलगालाक पेने केले आनी थंय जेरिकोच्या मैदानार म्हयन्याच्या 14व्या दिसा सांजे वेळार तांणी पास्कांची परब समरंभली. पास्कांचे सोकाली त्याच देशाचे उत्पन्न तांणी केले म्हणजे कोमीर नासलेलो उंडो आनी भाजलोली गोवाची कणसां. तेन्ना तावन म्हणजे पयलेच फावटी त्या देशाचे उत्पन्न ताणें केले. त्या दिसा तावन माना आनीक पडूंक ना आनी आनीक माना मेलो नासलो देखून इस्रायली लोक त्या वर्सा तावन कानान देशांत उत्पन्न जातले तेच खावंक लागलो. देवाचे उतर देवाचे ओडकार. आमचो जबाब गावन जातलो. साकून घेयात आनी पळयात सर्वेस्पोर कितलो मोबायल गोड. साकून घेया आनी पळया सर्वेस्वर कितलो मोबायल गोड. अनेक पावटी गाऊया. साकून घेया आनी पळया सर्वेस्वर कितलो मोबायल गोड. सगळ्या वेळा सर्वेस्पोराक दिन वाजतलो. ताची स्तुती सदांच म्हजेर अंताचेर आसतली. सर्वेस्पोरा सवे म्हज्या आत्म्यांक वडवीक मेळटा. हे आयकून कालत्यांक भोगतलो संतोष. जबाब. साकून घेया आनी पळया सर्वेस्वर कितलो मोबायल गोड. म्हजे सांगाती सर्वेस्पोराची किर्ती गाजोयात. एका ताल्यान सोगली ताचें नांव वाखाणुया. सर्वेस्पोराक हांव आशेन सोडटा. तो म्हाका जाप दिता आनी सगळ्या म्हज्या आकांतांतलो म्हाका निवारता. जबाब. साकून घेया आनी पळया सर्वेस्वर कितलो मोबायल गोड. ताचे दोळे लावन रावात. तुमी संतोशान मुणकोटल्यात. तकली पोडाक घालूंक तुमकां कोडीच पडचें ना. धोळदिऱ्यान व्हडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस्पोरान जाप दिली आनी सगळ्या आकांतांतलो ताका निवारलो. जबाब. साकून घेया आनी पळया सर्वेस्वर कितलो मोबायल गोड. बागिवोन पावलून कोरिंतकारांक बरयलेले दुसरे चिटीवेले वाचप. बावा भयणीनो, कोणूय क्रिस्ताच्या एकवटांत आसा तर तो एक नवी रचना. पोरणे गेले
आनी आतां सगलें नवें जालें. हें सगलें देवा कडसून आयलां. ताणेंच क्रिस्ता वरवीं संदान करून आमकां आपले वेंगेन पोतून हाडल्या आनी हें संदान दुसऱ्यांक पावोवचें मुन्यारपण आमकां दिलां. कित्याक देव क्रिस्ता सोवे आसलो आनी मनशांची पातकां तांचेर तांपी नासतना संवसाराक आपले वेंगेन पोतून हाडटालो. आनी आतां ह्या संदानाचो संदेश परगटचें काम ताणें आमचे आदीन केलां. म्हणटूच आमी क्रिस्ताचे दूत आनी आमचे उदेशी खूद देव तुमकां उलो मारता. क्रिस्ताच्या नांवान आमी तुमकां अशी विनोती करता, देवाशी परतून येयात. जेजू कसलेंच पातक नासलें, तरी ताचे सोवे आमी देवाचें प्रमाणीकपण जावचे खातीर ताका देवान आमचे पासत पातक जायसो केलो. देवाचें उतर हें. देवाचे उडकार. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. हांव उठून म्हज्या बापाशी वेतलो आनी ताका म्हणटलो, बापा, हांवें स्वर्गाचेर आनी तुजेर आड चूक केली. सर्वेस्पर तुमची सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. एक दीस दोन बसूलदार आनी वायटवी मनशां जेजू उलयता तें आयकूंक ताजेशी येतालीं. आनी फारिजेव तशें धर्मशास्त्री गुणगुणून अशें म्हणटाले, हो मनीस वायटव्यांक बरे भाशेन घेता आनी तांचे सांगाती बसून जेवता खाता. देखून जेजून तांकां अशी एक वपार सांगली. कोणेकल्या मनशाक दोग पूत आसले. तांतले मदले धाकटे पुतान बापायक अशें म्हळें, पाय, म्हाका पडटा ते दायजाचो वांटो म्हाका काडून दी. आनी बापायन तांकां दायज वांटून दिलें. थोड्या दिसां भितर धाकटो पूत आपणाचें आसलें तितलेंय एकठांय करून भायर सरून एका पोरक्या पयशिल्ल्या गांवांत गेलो आनी थंय मोस्तें जिवीत जियोवन ताणें आपल्या दायजाची वाट लायली. आनी अशें सगळें ओगडावन उडयतच ते गांवांत एक खोर बूक पडली आनी तोय अडचणीक सांपडलो. तेन्ना वचून ते गांवांतले कोणेक लागीर तो चाकरीक रावलो आनी ताणें ताका आपल्या शेतां भाटांत दुकरांक चोरोवंक धाडलो. आनी दुकरां खातात तें सांगाची सोल्लां खावन तो आपलें पोट भरूंक सोदतालो, पूण ताका कोणूच दिनासलो. शेकी सोयरानांत येवन ताणें म्हळें, कितले दिसवड्याचे मानाय म्हज्या बापायच्या घरांत नाका पुरोसूर जेवून खावन आसात आनी हांव हांगा भुकेन मरतां. तर हांव उठून म्हज्या बापाशी वेतलो आनी ताका म्हणटलो, पाय, हांवें स्वर्गाचेर आनी तुजेर आड चूक केली. हांव तुजो पूत म्हणूंक म्हाका आनीक फावना. तुज्या मानायांतलो एकलो कसो म्हाका दवर. आनी तो उठून आपल्या बापायशी गेलो. पयसूच आसतना ताच्या बापायन ताका देखलो आनी ताचें काळीज चुचुल्लें आनी धांवन वचून ताणें ताच्या गोळ्याक वेंग मारली. ताचे उमे घेतले. पुतान ताका म्हळें, पाय, हांवें स्वर्गाचेर आनी तुजेर आड चूक केली. हांव तुजो पूत म्हणूंक आतां आनीक म्हाका फावना.
बापायन चाकरांक सांगलें बऱ्यांतलें बरें एक आंगोस बेगीनूच बेगीचे बेगीन हाडून ताका न्हेसुयात. त्याच्या बोटाक मुदी आनी पांयांक वाणू घालात. गुळगुळीत पाटकुलो हाडून मारात. जेवण करुया आनी बरें बरें खावन पिवन खुशाल जावया. कित्याक हो म्हजो पूत मेललो तो नव्यान जिवन जाला. सांडलेलो तो परत मेळ्ळा. आनी तांणी जेवंक सुरू केलें. तेन्ना ताचो व्हडलो पूत शेतांत आसलो. तो येवन घरा लागीं पावता पावता ताणें संगीत आनी नाच जाता ती आयकली. एका चाकराक आपोवन कितें जालां काय म्हूण ताणें ताचे लागीं विचारलें. चाकरान जाप दिली, तुजो भाव आयला आनी तो सालमती पावलो म्हूण तुज्या बापायन गुळगुळीत पाटकुलो मारला. तो जोबोर रागार जालो आनी परतीपालून ताणें बापायक अशें म्हळें, पळय इतलीं वर्सां जालीं हांव तुजी सेवा चाकरी करतां आनी तुजें उतर हांवें केन्नाच मोडूंक ना. पूण म्हज्या इश्टां बराबर जेवण पिवंक तुवें म्हाका केन्नाच एक बोकडो लेगून दिलो न्हय. पूण नायकिणी बराबर आपलें दायज खावून ओगडावन हो तुजो पूत येना फुडें तुवें ताचे पासत धाकटो मोठो पाटकुलो मारलोय. बापायन ताका सांगलें, पुता म्हज्या तूं सदांच म्हजें सांगता आसा आनी जें कितें म्हजे लागीं आसा तें सगळें तुजेंच. पूण बरें जेवण करून खुशाल जावंक पुरतें कारण म्हळ्यार हो तुजो भाव मेलोलो तो जिवन जाला. सांडलेलो तो परत मेळ्ळा. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. वाखाणली तुका क्रिस्ता. भणी भावानो, येता त्या आयताराक आमचो वर्सावळीचो पास क्रुजास कॉस्टस म्हणटात पुर्तुगेज भाशेन खांदार खुरीस. भोव पुर्विल्ली परंपरीक आमची ही रीत जेजूच्या कोश्टांचेर नियाळ करूंक आनी आमचेय कोश्ट तातूंत आमी एक करून कोश्टांची जैत व्हरूंक आनी कोश्टां मुखार आमी खालतिकायेन आमच्याय कुर्सांक वेंग मारूंक एक सोयीक. आनी फाल्यां आमी ह्या उत्सवीक यात्रेंत वेता. उत्सवीक यात्रा जातूंत आमच्या गोंयांत ह्यो 3 इगर्जो बिशप साहेबान नेमल्यात. म्हापशेंची सेंट जेरोम चर्च, से कॅथिड्रल बिशप साहेबाची इगर्ज आनी मडगांवची होली स्पिरीट चर्च. ताका भेट करूंक ते दारांतल्यान भितर सरूंक पाप साहेबाचे इंतसाव पासत मागूंक आनीक उत्सवीक वरोस ह्या उत्सवीक वर्सांत बरवंशाची यात्रेकारां कशी फुडें वचूंक हो पाप साहेबाचो आमकां उलो. आनी प्रत्येक जाण जी यात्रा करतात सांगाती एक फिरगोज कशी ओ फामील कशी तांकां पाप साहेब हें प्लॅनरी इंडल्जन्स धाकट्या पातकांचें भक्षणें फाव करता. आनी यात्रा बाबा भयणीनो गरजेची. आमी खुशाल आमी फाल्यां 6 बासी केल्यात आनी गोरमेक लागून आमी AC बासी हाडायल्यात तुमकां व्हरूंक. आमी सांगीत आसलेले करूंक सोंपें न्हय बाबा भयणी. बासी करूंक जेवणाची वेवस्था करूंक सगळी सोंपें न्हय. ते इगोर्जांक पादविकारांक सांगूंक तांची परमिशन घेवंक. हाका लागून आमी सांगीत आसलेले आमकां नांवां दियात. बरे भाशेन तयारी करूंक उत्मीक तयारी. ओल्ड गोवा कोणाक खुशी आसा तांच्यानी तुवें कुमसार देखून जावं येता. ही एक आत्मीक तयारी. इट्स नॉट अ पिकनीक. इट्स नॉट अ आमी इस्कर्शन वयता तोले न्हू ते. तो एक आत्मीक उर्बेन बोल्लोली यात्रा वियाज पिलग्रिमेज. पूण ती बरी जावंक जाय. उदीक तान लागता. ओल्ड गोवा मीस जातलें जायते पाद्री आसतले मिसाक. ते मिसा उपरांत कितें तरी च्या पाणीची वेवस्था. मागीर
मडगांवां दनपारचे जेवणाची वेवस्था हें सगळें करूंक जाय. एकलो मनीस पुरो ताका तो जेवणाचें पॅकेट मेळूंक ना, तो म्हणटलो फादर आमकां पॅकेटूच मेळूंक ना. पाद्रीगाराक सांगना, सगल्यांक सांगतलो आपल्याक मेळूंक ना. म्हणून तें सगळें वेवस्थीत करूंक सोंपें न्हय बाबा कडेन. आनी हाका लागून आमी तुमचे लागीं नांवां मागीत आसलेल्या, नांवां दियात, नांवां दियात. आमकां सगळें करूंक जाय आसलें, पूण आतां निमणे कडेन जायना. कित्याक ती सगळी वेवस्था करूंक जाय. ते भायर 155 नांवां दिल्यात आमकां. कारंजालेंची फिरगोसकारां आमच्या बरोबर येतात मिसाक, ओल्ड गोवा, आनी आमचीच फिरगोसकारां ती, तांकांय इल्ली चाव पाणीची वेवस्था करूंक जाय ओल्ड गोवा. केटराक त्या वेळार सांगलें जायना. हें सगळें करूंक बांबुडीनो नांवांची गरज. आमी जाणा भोव करून आमची तालिगांवची कितलीं भाव भयणां इंग्लंडाक आहात, खंय आसात, कितले आदीं वेवस्था करतात. नांव दिवंक जाय, तुजें नांव सांगूंक जाय. RSVP म्हणटा, रेपोंदे सिल्बू प्ले, आन्सर कर तूं येता जाल्यार. ते प्रमाणे ती वेवस्था करता. हाका लागून आमी कोण येवंक जायना, मागुया बरी ही यात्रा, उत्मीक यात्रा. आमी बुकलेटी छापल्यात गायनां करूंक वाटेर, मिसार गायनां करूंक. एकल्याक एक बुकलेट मेळटली हातांत, ही आमची यादीची, उगडासाची. आनी आमची ताळगांवची इगर्ज पयली इगर्ज गोंयांत 170 इगर्जो आहात. कोण नात पाद्रीगार, हे आनी ट्राबल कोणाक काय म्हणटले, कोण ना. Ours is the first parish to organize this pilgrimage to all 3 places. आनी मागीर आमी देवसो वयतले. तुमी जायते जाणां पावूंक नात. हय सोयेग थंय पावतले आमी. आयकता हांव नांव देवसो मुंगडाराचें देवस्थान चलता, जायतो लोक येता. आमी पळयतले हांव ते दीस. म्हणटच उपकार मागता, जाणी येवंक येवं जायना, आमच्यांनी कांय करूंक जायना. 5च केल्ल्यो, देखून कोण एकलो फुडें चल्लो 5 भाशेचे आपूण पयशे दी. मागीर आमी म्हणलें चड पयशे घेवचे न्हय, जेवणा खाणाचे उदकाचेच घेवया. आतां सोयी भास केल्या. तुमी मागच्या आमचे बसत वी आज उत्मीक भावनांनी भरलेली समथींग व्हेरी रिलिजियस एंड स्पिरिच्युअल एक्सपिरियन्स हें जावंक. आनीक बागयोन मिंगेल आमचे सांगाताक. आनीक हो खुर्साची कुणां, जी कुणां पाप साहेबान आमकां दिल्या ह्या वर्साक बोरवंशाची यात्रिका. जी कोण येतात तांकां आमचे दिनवास तुमी नांवां दिलीं. आनी फाल्यां आमी ही यात्रा करता. पिराचिताचेच मनान, मागण्यांच्या मनान आमी ही यात्रेंत वांटो घेतला. भाव-भयणीनो, आयचे शुभ वर्तमान आमी जायते फावटी आयकलां. आनी आयकता हांव तितले फावटी, आनी वाचता हांव तितले फावटी, नियाळटा हांव तितले फावटी कितें तरी आमकां वेगळें मेळटा. आज हांव तुमचे लागीं ह्या पॅरेबलाचेर उलयना. हांव आज तुमचे लागीं उलयतां, आमी एक एकलो बोगसणें दिवंक कितलीं जायते फावटी टायट फिस्टेड मूट करता. ना, दिना बस. कोण सासूमाय सून पेरेनियल प्रॉब्लेम दिना, हांव बोटां मोडटा, मोरून दी म्हणटी. दिना बोगसणें. सून दिना बोगसणें, सासूमाय दिना बोगसणें. मनांतल्या मनांत मोरो म्हणटा. भावा मदें, भाव आनी भयणां मदें जायते फावटी प्रॉपर्टी मॅटर्स, जायते फावटी वांटूंक बापाची आवयची गिरेस्काय ना. जायते फावटी दुबाव भाव भयणां मदें. एक भयण कोणूच ना म्हूण आपल्या आवयची सेवा करता. बाजेर आसा आवय, सेवा करता भयण येवन, भाव म्हणटात आवय शी तेणें वतलें मुसता सगलें. आतां सगलें तेका मेळो मुसता, कित्याक तें सांबाळ करता. आमी हाय, आमी लंडन हाय, आमी मोन्ना येतलीं. भावां भयणां मदें
सासूमाई सुनेमध्ये, शेजाऱ्यामध्ये कितली बाबा मुळीनो आज दुस्मान काय, राग, बोगसणे ना दिवप, आनी अशीच कितें वर्सां जातात, कितलीं वर्सां. आनी जायते फावटी आमी जाणा कोर्टींत वयता, आमी कोर्टींत कितल्यो केसीस आसतात आनी सगल्यो गोत कितें फुडें वता. तो मनीस येता, बूक उगडटा, केस नांव काडटा, नंबर काडटा आनीक जुईज म्हणटा. दुसरी डेट सांग, कांय ना, उलोवप ना. जस्टीस डिलेड इज जस्टीस डिनायड म्हणून आहा इंग्लीश भाशेन. गेली चलता वर्सांची वर्सां, एक वर्स न्हय, 2 वर्सां न्हय, कितलींच वर्सां. हांव नवोच पादविकार जाल्लो धाकटुले, हांव नवोच पादविकार जाल्लो आनीक एक केस आसली आमचे इगोर्जेर. हांव गेलो एक दीस लोप घालूनच गेलो, काबार जाताले जावं दी. वास्को आदवोगाद पणजेचो, वास्को गेलो. बसता थंय आहा, नेम काडले केस, चिकाली पॅरीश, सेंट फ्रांसीस झेवियर पॅरीश चिकाली एगेन्स्ट स्वांचो. जुईज म्हणटा नेक्स्ट डेट. अरे म्हजें फिरलें, हांव भुरगो पाद्री तरणाटो. आदवोगादाक सांगलें हांगा येवन केस विथड्रॉ करता. नाका म्हाका केस. म्हणजे कितें फकाणां ही तुमची. म्हजे आदीं पादविकार चलयतालो. हांवें सांगलें आय वॉन्ट टू विथड्रॉ दॅट केस. शेजांचे पयशे तांकां वयतात वचून दी. हांवें सायन मारली आनी सांगलें आय विथड्रॉ दॅट केस इन फेवर ऑफ दॅट वुमन. शी वॉज क्लेमींग द शेअर्स ऑफ द चर्च. 16 शेअर जाल्ले कोमदादीचे आमचे इगोचे. बाबा बुडीनो, आमची केसी पळयल्यात तुमी खंयचे दोशीर आहात ते. नीत ना. आनी नीत दिवंक जे जुईज आसात आनी वावुरतात, नीत दिवंक इतले व्हडले बूक छापतात. तो मनीस गुन्यांवकारी न्हू गुन्यांवकारी म्हणून दाखोवपाक बूक छापतात. बूक that book runs into 1000 pages and more. तो कसाब म्हणटात तो जाण तुमी, ताका गोळा मारलेलो तो मेलो तो. तो गुन्यांवकारी म्हणून दाखोवपाक बूक छापल्यात. आमी जायतीं जाणां बाबा म्हणून बोगसणे दिनासतना आनी घेनासतना मोत्ता. आनी आज व्हडली पिळा अनफॉरगिवनेस, हार्ट एटॅक जाता. न्हीद पडना, डायबिटीज वाडटा, कोलेस्टेरॉल. दोतोरा बरें गेल्यार दोतोर म्हणटा कितले वाल्व्स तुजे भितरले चलनात, ब्लॉक्स, आर्टरी ब्लॉक, ऑपरेशन करूंक जाय. बोगसणे ना, बोगसणे दिना घेना. कित्याक लागून? धाकटुले वस्तूक लागून. घराची प्रॉपर्टीचे डिविजन सारकी जावंक ना. भावान व्हडलो वांटो वयला, हांव दी रे चल, कांय व्हरूंक जायना. तुमकां हांवें तो एग्जाम्पल दिला. बीग अलेक्झांडर द ग्रेट, व्हडलो एम्परर अलेक्झांडर द ग्रेट, फेमस एम्परर. सगळे युरोपूच ताचे आसले. ताका एक पिडा जाता, ताचे लागीं दोतोर आसले कितले ते काळार, कोणा लागीं ताका बरो करूंक जाय. ताका खूब राग येता दोतोरांचो. आनी तो मरना तेन्ना सांगता, म्हजी कूड कोणूच उबारचो ना एक्सेप्ट म्हजो दोतोर, व्हडलो पयलो दोतोर जो म्हाका वखदां दितालो, म्हाका जिवो दवरूंक वावुरतालो. ताणें म्हजो काशांव उखलूंक जाय. कोडूच करूं ताका, तुज्यानूय कांय करूंक जायना. मनशाचो वेळ आयलो म्हणटूच. अलेक्झांडर द ग्रेट बरोवन दवरता, हांव मोत्तोच म्हजो काशांव गोच्च्यांनी न्हय, दोतोरान वचचो, म्हज्या दोतोरान.
ताका कोडूंक तो देव न्हय. ताच्यान म्हजें जिवीत इल्लोसो हांव वाडोवंक जालें ना, मोडटलोच हांव. दुसरे सुवातेर म्हणटा म्हजो काशांव सेमितेरींत वता तेन्ना वाटेर भांगार दुडू वाटेर घालात, जे हांवें झुजून एकठांय केलां. वाटेर घालात, कोणाक जाय तांकां व्हरून दी. आनी तिसरे सुवातेर म्हजे काशावांत म्हजे हात बांदी नाकात, म्हजे हात काशावां भायर अहे दवरात. मोन्नाक येता ताका गोमू दी. आमी कांयच घेवन वचना. सगळी इतलें जिखलेलें हांवें झुजां उदेशी, हे सगळे गांव म्हजे, पूण म्हज्यान व्हरूंक जायना. म्हाका म्हजे हात सोडून काशावान सोडून दवरात. मोन्नाक येता तांकां जाणा जावंक जाय हांवें कांय व्हरूंक ना, म्हज्यान कांय व्हरूंक जायना. भाव भयणीनो, आज आमी घरा वयता आसतना नियाळुया, दियात बोगसणे, घेवया बोगसणे, दिवया सगल्यांक. म्हजे मांयक पायक जायते फावटी आमी मांयक पायक शिंकता. आय कांट फॉरगिव माय मदर म्हणटात येवन. आय कांट फॉरगिव माय फादर, आय कांट फॉरगिव माय सिस्टर, माय ब्रदर. गोची अरे कितें गेलें मायन तुका जोल्म दिलो म्हूण आय कांट फॉरगिव. बापायन आनी आवयन कोश करून तुका व्हडलो केलो म्हूण आय कांट फॉरगिव. भाव भयणीनो, आमी तालगांवकारां मोगाचीं मनशां विसरुया. I want to tell you my own example. We are 3 brothers, nothing division बी कांय ना, सगळे एक. दर्या देगेर प्रॉपर्टी आसा, शेत आसा, घर आसा, नॉट डिवायड. घर आसा आमचें, नॉट डिवायड. प्रॉपर्टी आसा कितलीच, नॉट डिवायड. केन्ना केन्ना व्हडलो भाव म्हणटा अरे ती वांटूंक जाय आसलें मरे, मागीर आपूण आतां जाणटो जाला. डोंट वरी, नॉट इम्पॉर्टंट. संबंद गरजेचे, संबंद गरजेचे. आनी ह्या संबंदांनी भाव भयणीनो आमी देवाक आनी भाव भयणांक लागीं आसता. आयची ओपार आमकां सांगता काय बरो तो पाय. रेकलेस लव ऑफ द फादर, रेकलेस. हो भुरगो रेकलेसली स्पॉयल्स ऑल हीज वेल्थ. रेकलेस लिवींग, जायते भाशेन मौजां मारता. He knows no meaning of freedom. Freedom जाय आसलें ताका, पूण पाय काय बरो पळय. जुदेवांच्या तेंपार पाय जितो आसतना प्रॉपर्टी डिविजन वॉज नॉट अलाउड. अलाउड मिन्स म्हजो पाय मेलो. हो भुरगो आपल्या पांय लागीं वांटो मागता आनी म्हणूंक सोदता तूं मेलो म्हाका, म्हाका नाका तूं. Division of the property according to Israel people, मेलो पाय. माय पेलो म्हूण तो गिरेस्ताय घेवन गेलो, मेलो पाय. आनीक पाय चौगडास येता ताका पाय जितो आहा म्हूण. केन्ना दुकरांक राखता तेन्ना दुकरांची सोल्लां खावंक ताका चान्स पडोन आहलो. तें देखून खावपाचो. जुदेव लोकांक दुकरां म्हळ्यार सगळ्यांहून सगळ्या जनावरां परस लास्ट. आनी जेजू येवपार घालता आसतना सांगता, चार्ल्स डिकन्स हो फांकी इंग्लीश ब्रुइनार म्हणटा, द बेस्ट स्टोरी एवर टोल्ड, द स्टोरी ऑफ द प्रॉडिगल सन. बेस्ट स्टोरी एवर टोल्ड. दुकरांक चोरूंक वता तेन्ना उगडास येता, पाय जीव आसा. हांवें पायक मारला पूण पाय जीव आसा. हांव गेल्यार बक्षितलो तो म्हाका, या बुकेक लागून पाय शिवयता पूण पाय बूक पडना भुरग्याची. आपलो मोग दिता. मुदी घाल, व्हाणूंक घाल, नवे कपडे घाल, पाडकुलो मारुया. तो कितलो तेंप जालो म्हूण जाण करून न्हावल्यार वास मारतलो आसलो. ताचे लागीं कपडेच नासले.
देखून पांय म्हणटा कपडे घालात. पळय कसली परिस्थिती आहे भुरग्याची. ताच्या लागीं पांयांक वाणूनात. बेसूर वाणू तो आनी पांय सगळे दिता ताका, मुदी दिता. दॅट वॉज द सायन ऑफ सनशीप. दॅट जुदेव लोकां मदीं पुताच्या बोटाक मुदी आसा तो कोणाचोय तरी पूत. आनी पुता मुदी पुरान विकली कित्याक पांय मेलो. आयज घरा वयता आसतना बाबा म्हणून ही ओपार आमच्या मनांत हाडुया आनी आमी बोगसण्यांची मनशां जावया. उबी रावया. सोदपंता देवाक सोदपदार बापाक स्वर्गांत आनी जेजू क्रिस्ता तुजे एकल्याच पुताक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरपी सांबाळलो. अंकवार मरितावन जल्मलो. पोंस पिलातो काल ताणें कोस सोंसले. ताका कुर्सार जोडलो. तो मेलो आनी ताका न्हिकी पिलो. तो मेल्ल्या मदीं देवलो. तिसऱ्या दिसा मेलेल्यांतलो जिवन जालो. स्वर्गाक चडलो. सोरपत वेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला. भक्तांचो एकता पातकांचे भोगसणे कुडीचे जिवणपण शासनाचे जिवीत. आमचे चुकतल्यांक आमच्या भाव भयणांक कुशेन बोगसूंक आनी उदार काळजान वेगीन घेवंक ही आमची थोडी मागणी. आतां बापाक उबारुया. फिलीप नेरी आमच्या कार्डिनल साहेबान, सिमियांव आमच्या आदारी गवळी बापान, याज्ञिकांनी आनी म्हत्वाशांनी पोरजेक बापाच्या मोगाचो अनुभव घेवंक, सोंपेपणां दिवंक आनी वरवीं बरवाशान जिवंक आदार करूंक बापाची कृपा तांकां मागुया. आमच्या राजकी फुडाऱ्यांनी पोरजेचें बरेपण पळोवन वेगवेगळे निर्णय घेवंक देवाचो आदार तांकां मागुया. आमच्या कुटुंबान मोगाक बोगसण्यांक सदांच सुवात आसूंक फावो तसलें वातावरण आमी कुटुंबाच्या वांगड्यांनी सांबाळूंक आनी हे वरवीं बरवाशाची वांगडी कशी जिवंक देवाची कृपा आमकां मागुया. ह्या मिसान वांटो घेतोल्यांनी आमी बापाचो मोग आनी बोगसणें अणभवून नवसरलोल्या बरवाशान आनी संतोशान जिवंक बापाचें बोल आमकां मागुया. स्वर्गीच्या बाप्पा, आमची थोडी मागणी आमी तुका उबारल्यान. कितें भाशेन तुजो आशिर्वाद आमकां सगल्यांक फावो कर. आनी ह्या प्राचीत काळांत आमी सरेंच एकामेकाक बोगसूंक आनी एकामेका कडले मोगान बोगसणें घेवंक आमकां आयती कर म्हूण मागता. तुजे पुता जेजूची नांवी. बसूया. बेटोरेंग आमी गायन गावया. C22 माफी मागता हांव शांती दिता. पान 30 आनी 7. C22 पेज 37.
Magazdobo tuci dara Holy Shanti Korum Duvat Avivata Shanti Dita Deva Pelya Mohan Vigo Ochivo Min Guru Geta Avivata Shanti Dita Deva Pelya Mohan Vigo Ochivo Min Guru Geta भयणी भावंडे आमचें बलिदान सोरपदवेदार देव बापाक मानतात असले जाल्यार पुरो म्हूण मागात. हे तुमच्या आत्म्याचे बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या आनी पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्वर मानून घेऊ. आम्हा समेस्तांचे बोदयाळ बाप्पा आमच्या भाव भयणां लागीं शांती केले शिवाय तुज्या मुखार देणी घेवन आमी येवं नये म्हूण तुज्या पुतानूच आमकां शिकयलां. देखून हें बलिदान तुका भेटयतना सगळे आमच्या भाव भयणांक काळजांतान बोगसून आनी कालतेपणी तांचेंय बोगसणें मागून तुजे कुरपेन एकामेका लागीं आमी शांती करता. तो ह्या शांतीच्या योजनांत आम्हा समेस्तांक बाराबोर करुणायेन तुज्या बापायपणाचे वेंगेंत घे म्हूण मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्वर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परात उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वय वर्षा आमी करूंक फावो. भाव भयणीनो चितान ही महाप्रार्थन ही महास्तुती आतां आमी आयकुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सोरपदवेदार आनी सासणांचे देवा सर्वकाळी आनी सर्वताय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्याच फायद्याचो. पातक्यांचो तूं कितलो मोग करताय आनी तांकां तुजे वेंगेन घेवंक केदे व्हडे आशेन तूं राखून रावताय तें आमकां तुज्या पुता जेजून वपारींनी आनी आपल्या कोन्यांनी दाखयलें. जेन्ना पातकी मनीस कितली विकोट ताची पातकां जालीं जाल्यारूय पातोक रोडून परतून तुजेशी येता तेन्ना तुजें दोयाळ मोवाळ काळीज उतरावर ते संतोशान मुरगोडटा आनी तुज्या सांडलेल्या भुरग्याक तुज्या मोगाचे वेंगेंत तूं घेताय आनी पवित्र आत्मो ताचे काळजांत घालून ताचो आत्मो दैवीक जिवान परतून भरताय आनी सर्गीच्या श्रिंगारांनी सोबयताय. केदें व्हडतें बाग आमचें गोर सांडून गेल्ल्या भुरग्यांक बापायन परतून गोपान घेतली. देखून देवदूतां आनी समेस्त भोगतां सांगाती भोव करून स्वर्गार पावलेल्या सगळ्या तुज्या इबाड्या भुरग्यां बरोबर तुज्या उप्रेमीत काकुतीचें मोगाचें किर्तन आज खुशालकायेन आनी निरंतरी आमी गायता. Povit, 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 dobaranco sorvesmo tu, sorgari sonsa bola, trucia vojvova, usoli tu kazoj sod, sorvespora činami, jedna taka sod. Usorgi duga soy sod. बाप्पा खरोच पवित्रतेन सगळ्या पवित्रपणांची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण मागता. जावं ती आमकां आमचे सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वयच्या आदी ताणें उडो घेतलो. तुका दिन बासून तो मोडलो तो आपल्याशी सांग दिलो आनी म्हळें ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोवची.
तेच परी जेवण जातूस आनी कावस येत तुका नव्यान दिन बसलो ती आपल्याशी सांग दिली आनी म्हळें तुमी समेस घेयात आनी अंतलें पियात म्हणजे रोगताची कावस नव्यानी सासनीक कोरोचें रगत पातकांचें बगसोने मेळच्याक तुमचे बसत आनी समेस मनशां बसत तें वारवतलें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गूट परगटुया. येसू नव्यान येतलो. बाप्पा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी जिविताचो उंडो आनी सरवणीची काव सुखां समर्पित हांव तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाजता आनी जेजूची कूड आनी रगत शिवतले आमां समजता पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कोर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता हांव सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेली तुजे पवित्र सेवेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमचे पापा साहेबा फिलीप आमचे बीश साहेबा सिमिया आमच्या आदारी बिश्पान सगळी याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाड पुनर्जिवंतपणाचो बरोवंसो धरून मेल्यांत ते आमचे बामणीची काकूत कर तांकां आनी तुजे इश्टागुतीन मेलेल्या समजता तुजे पोरजोडीत मुखामळ पळोवंक फावो कर आम्हा समेस्तांची हे वेदी भोंवतणी एकठांय आसलेल्यांची आपापल्या घरांनी रावन हे मिसा बेटीन वांटो घेतल्यांची आपापलो वाडदीस समारंभतल्यांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारी देवाची आनी आमची माई सांगाती तिचो पोती भाग्योन जुजे भाग्योन देव आमचो आस्करी भाग्योन मिगेल आनी सोरकाळी तुका मानवल्यान ते सगळे भक्तां बरोबर सासल्याचे सुखांत आमकां वांटो दी तांचे सांगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगता त्या जेजूत हांवें पवित्र आत्मेच्या एकपणान सोर पदवेदार बाप्पा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनांच्या ससनांक आमेन. जेजून आमकां शिकयलेल्या मागण्यांतल्यान बापाक उलो मारून म्हणुया आमचे बाप्पा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं शेरा आमकां येव तुजी गोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताणे पुरो दिवं नाका वायटांतली आमकां निवार सर्वेश्वरा सुरवाईटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत तुजी सवस्काय आमकां दी स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरोवन शानोत रेखता तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोरपातकांतली सुटोय आनी सोरवाकांतांतली वाटाय आनी मोहिमा तुजी सशनांच्या सशना सुम्या जेजू क्रिस्ता तुज्या दोन मृतांक बळी तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावर्थाचेर दीस घाल आनी युगशे प्रमाणे तिका शांती दी तूं तिका एकवटान सांबाळ तुजी येता राजूर चलयता सासनांच्या ससनांक आमेन. जिवन जेजूची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं विशालकायेन एकामेकाक जेजूची शांती वांट. देवाची शिली संवसाराचे पाप कट्टले आमची काकूत कर देवाची शिली संवसाराचे पाप कट्टले आमची काकूत कर देवाची शिली संवसाराचे पाप कट्टले आमकां शांती दी. ओ जेजू बापाची काकुतीची आमकां खुणां ओ जेजू आमकां आपले वेंगीन घेता आमी पातकांतल्यान मेकळीं जावन ताची येता तेन्ना ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप कट्टली ताची जेवणां दादा वांटू घेतली आमी सुभागी सोम्या तुमच्या भितर येवचें म्हाका पावना पूण तुज्या एका उतरान म्हाका भलायकी मेवतली.
जेजूक आमच्या काळजान शेवताना आमी गायन गावया. एकाच उंड्यान D10 5 आणि 2 D10 पेज 52. एकाच उंड्यान आमकां वाटो तोरेकूच कोण आमी जाल्या जेजूची गूण आमी सोगली जेजू मोसो आमी सावे एकूच विवोन सोगल्यांक आमकां जेजू वांटा आपले रोगोन एकाच जिवान आमकां मोगा प्रिती मोगान काळजा जोडटा एकाच उंड्यान आमकां वांटो तोरेकूच कोण आमी जाल्या जेजूची गूण आमी सोगली जेजू मोसो आमी सादे एकूच उपदेश आमी वाचो मोगा उपदेश जेजून दिला एकूच आज्ञा आमकां केल्या आपल्याच मोगान सोगल्यांक मेळून एकाच उंड्यान आमकां वाटो तोरेकूच कोण आमी जाल्या जेजूची गूण आमी सोगली जेजू मोसो आमी सादे एकूच वावर आमच्या मोनान एकूच विस्वास आमच्या काळजान एकूच आशा आमचे जिणेक कशें सांसोन पावोन मोकळे एकाच उंड्यान आमकां वांटो तोरेकूच कोण आमी जाल्या जेजूची गूण आमी सोगली जेजू मोसो आमी सादे एकाच घोरान आमकां विरान बापाचे गोम आमचे दिकान जेजू वांगडा आमी सोगली बापा वेंगे विवेकानी एकाच उंड्यान आमकां वांटो तोरेकूच कोण आमी जाल्या जेजूची गूण आमी सोगली जेजू मोसो आमी सादे गेल्ल्या आयताराक आमचें धर्मदान जालां 1,00,000 रुपया. बुधवारा दीस जालां 16,760 रुपया 16,760. शुक्रारा दीस जालां 11,600 रुपया. तुमकां सगल्यांक आमी दिनवासता. फुडल्या आयताराक अब्रिलाचे सवेर हो आयतार भेटयला कॅम्पेन अगेन्स्ट हंगर अँड डिजीज इन इंडिया. जें कलेक्शन आमी कोत्तल्या तें हाचे पासत आमी धाडून पाठोवन दितल्या. उदारपणान तुमची देणगी दिवची. आयज सांजे तावन आमचो डिकन शेल्डन डिसोजा याज्ञिकपणाच्या मागणे खातीर ऑर्डिनेशना खातीर तयारी करूंक रेतीराक वेता. मागुया ताचे पासत आनी ताचे बराबर आनीक 7 दियाकना आसात. ह्या 8 दियाकना पासत मागुया. जेजूच्या काळजा सारके ते याज्ञीक जावं. याज्ञिकपणाची मागणी ताची जातली 30 अब्रेलाची से कॅथिड्रल ओल्ड गोवा हांगा.
फाल्यां जशें पादिग्रान सर्माक सुरवातीकूच सगळें बरे भशेन एक्सप्लिकार केलां आमी फिरगोज कशी उत्सवीक यात्रेक वता जुबली पिलग्रिमेज नांवां दिल्यान तांणी 7:15 वाजता हाजेर जावनचें पार्किंग लॉटान जंय बसी आसतल्यो आमी 7:30 वाजता ज्युस्तूच सारकें दिसतूच शार्प आमी सुंटले कित्याक मातशें हिंगा डिले जाली आख्खो प्रोग्राम डिले जातलो कित्याक म्हापसा सोत ओल्ड गोवा सोत मारगांव टू देवस्वा पावंक जाय इतलो लोक आहा म्हणटच सगळें कॉर्डिनेशन बरे भशेन जावंक जाय जायत जाण लालेतात येवंक फादर म्हाका वना आसून वयता फादर म्हाका दवरत तूं म्हज्या हातीन कांयच ना हांवें सांगलोलें बस जाल्यो मागीर करूंक मेळचें ना दुसरे फावटी आदी फुडेंच आमी अनावन्स करतात तेन्नाच कित्याक हाचो अनावन्समेंट हाची कळोवणी आमी फेब्रुवारी म्हयन्यांतावन केल्ली मातशें तुमी दुसरे फावटी चतूर रावचें आनी जबाबदारी घेवन करचें एका लागोत हांव अनावन्समेंट करता हो अनुभव मुगेलो 2 वर्सांचो तुमच्या गांवांत कित्याक मागीर आनी आमच्यान कांय करूंक जायना एकल्या लागोत 2 जाणां आनी एक बस करूंक जायना मातशें तुमी चिंतचें आमचे बरोबर करंजालेंची भाव भयणां येतलीं न्हू मिसांत वांटो घेतलीं फादरान सांगलां बरे भशेन नंबर गरजेचो कित्याक जेवणाचे आनी 200-300 जाल म्हणटकीर इट इज व्हेरी डिफिकल्ट एक 10-12 जाण ओके पूण 200-300 जाल म्हणटकीर इट इज व्हेरी डिफिकल्ट टू ऑर्गनायज फूड कोण केटरर घेतलो लास्ट मिनट न्हू केटरर लोक 3 दीस आदीं 4 दीस आदीं नंबर मागताय आमकां पयले दी इट इज नॉट इजी कित्याक आमचेंच न्हू आनीक जायत्यांची जबाबदारी पळोवची पडटा सो सजमुचें आनी मागचें म्हण मागता आनी आख्खें वरोस बरें हें उत्सवीक वरोस नोव्हेंबराचे 23 पर्यंत चलतलें दीस जुबली वील कंटिन्यू टील नोव्हेंबर 23 तुमी आनी केन्नाय घोडे वचूंक जाता ह्या इगोर्जांनी आनी तुमची यात्रा करूंक जाता आयज सर्माक हांवें सांगलां पयल्या मिसाक आनी कालूय सांगलां म्हाका जाय जाणी जालें फादर तुका गाडी ना गाडी घेयना म्हण हांव पयशे एकठांय कोता वॉल्वो बस घेच्यात केश करून कोण चुकोवली तांकां सगळ्यांक बसीन भोवन व्हरोंक सो मागात बेगीन मुगे पयशे जाल्यार आनी एक बरी व्हडली बस हांव घेवंक पावूं तेन्ना मुगे सपन आसलोलें हांव बस घेवपाक ताका हांवें बस आजून गाडी आजून घेयल ना मंगळारा दीस एप्रिलाचे पयलीं सकाळीं 8:30 वाजता स्पाक कॅम्पाचें नांव स्पाक सेंट मायकल्स शाळेंत 10 ते 11 वर्साच्या भुरग्यांक उपकार करून भुरग्यांनी वांटो घेवंक मागता मंगळारा दीस एप्रिलाचे पयलेर सांजे PPC आनी कॅन्ट वांगड्यांक ही जोड जमात जॉयंट मिटींग फॉर PPC मेंबर्स एज वेल एज कम्युनिटी एनिमेशन टीम कॅट मेंबर्स हांकां सगल्यांनी हाजीर जावंक मागता पास्कां लागीं येतात इस्टर इज कमिंग क्लोजर वी हॅव टू डिसायड मेनी थिंग्स अबाउट आर लेंटन प्रॅक्टिसीस आमच्यो कोरेजमाच्यो चाली आसात सांत पास आहा पुरसा वाट आहा तें सगलें आमी थारावंक जाय एप्रिलाचे 30 सकाळीं 9 वाजता काज ते पोव ऑर्गेनीक एग्री डेमॉन्स्ट्रेशन आसतलें शेत कामत करपी एक स्पेशल ट्रेनर येतलो ताचें नांव सूरज चिमन तशें पिटर फेर्नांदीस आनी जोकिंग गोम्स हाजीर आसतले वांटो घेवंक मागता एप्रिलाचे 4 पयलो शुक्रार जाल्ल्यान मिसा इगोर्जेन सदांचे परी 6:30 7:30 सकाळीं केरांत पावणी 8 वाजता मागीर सांजे 4:30 ते 5:30 पर्यंत कुमसारां जातलीं फर्स्ट फ्रायडे म्हणटोच 5:30 भायल्यान कुर्साची वाट आनी मागीर भितर इगोर्जेंत आमचें मीस जातलें हे पावटी कुर्साची वाट ऑर्गनायज करतात अपोस्लात देवरासांव ही ह्या जोम्याची भाव भयणां सोनवारा दीस एप्रिलाचे 5 5:30 वाजता इंग्लीश भाशेन कुर्साची वाट आनी मागीर उपरांत मीस सोनवारा दीस एप्रिलाचे 5 हांवें जशें गेल्ल्या आयताराक कळयलां आयजूय सांगता आमच्या भुरग्यांक रेतीर हांवें दवरलां स्पेशली फॉर देम इट्स अ स्पेशल रिट्रीट फॉर ऑल द चिल्ड्रन ऑफ द पॅरीज जावं ऑल्टर सर्वर जावं दोतोनीची भुरगीं कित्याक जाय तीं दोतोनीची भुरगीं ऑल्टर सर्वर्स ना कितकोन कोटा दोतोनी भुरगीं 280+ ऑल्टर सर्वर्स 40+ म्हणून उरलो 240 भुरगीं खंय गेलीं न्हू जाल्यार सगल्यांनीचें हांवें फॉर्म जें तुमी बरोवंक जाय गुगल फॉर्म केल्लें आहा तें ऑल्टर सर्वर्स ग्रुपाचेर घातलां आनी कॅटेकिस्टांच्या ग्रुपार घातलां मागता दर एक कॅटेकिस्टां लागीं तुमच्या क्लास वॉट्सॅप ग्रुप आहात तेजे गेलात सो फार आय हॅव रिसिव्ड 70 नेम्स बट तालिगांव इज नॉट ओन्ली 70 तालिगांव चिल्ड्रन आर मोर दॅन 280+ दोतोनीचीं भुरगीं हेरूय आसतलीं सो तुमी भुरग्यांक धाडची म्हूण मागता जेवणाची वेवस्था केल्या फ्रॉम 6:15 वील बी द मास
मागीर तांचो प्रोग्राम सिंग सॉंग मागीर धाकटी 15 मिनटांची 2 टॉकां आनी मागीर हेर एक्टिविटी आमचे MFC मिशनरी फॅमिलीज ऑफ क्रायस्ट आहा ते कोत्तले. जेवणूय आहा, देर वील बी आफ्टर डिनर, इट वील एंड विथ डिनर. तुमी हुसकेवपाची गरज ना. सो भुरग्यांक धाडची हे दीस जाता तितले देवाक दिवपाचे. आनी हांव सदांच सांगता आनी हांव पर्सनली कन्विन्स्ड हांव तुमगे भुरग्यांक देवा बरें दवराय. तुम तर जितलीं देवा बरें दवरतात तुमच्या जाणट्या पिरायेर भुरगीं तुमचे सोबे आसतलीं. अब्रिलाचे 5वेर ऑन द सेम डे पिलार मॉनेस्ट्री हांगा 7 वाजता लँटन ऑपरेटा आहा. जिविताचें जिवीत उजवाडाचें उजवाड म्युझीक घालता फादर पिटर कार्दोज. बरोवपी डॉमिनिक आल्वारीस 7 वाजता कोणाक खुशी ताणें वेचें. फुडल्या आयतारा आमच्या वर्सा वळीचो सांतोश पासूस ओ पास आमी म्हणटा. जेजूच्या हांदार खुरीस ही माज आमी पळयतल्यांव आनी बसतल्यांव. सगल्यांनी वांटो घेवंक मागता. दबाचीक मीस 5 वाजता. मीस सरमांव भेटयतलो आनी सरमांव सांगतलो फादर झेवियर ब्रगांजा. मिसा उपरांत प्राचिताचें पुरसांव वेरोनिका गायोन आनी सायबिणमाच्या दुखीचेर दुसरो सरमांव आनी मागीर उमाव. फुडल्या आयतारा आमचो पास देखून केरान कपेलांत मीस आसचें ना. अब्रिलाचे 7वेर सोमारा दीस आमच्या गांवांत प्राचीत काळाची कुमसारां कन्फेशन्स सांजे 5 ते 8 पर्यंत कुमसारां जातलीं. विशेष सुमार आमकां यादनीक घातल्या डिनरी पाद्री येतले. तुमी येवचें म्हूण मागता. फायदो काडचो ह्या कुमसारांचो. निमाण्या वेळार रावचें ना. जाय जाणां म्हाका फोन फादर गुड फ्रायडे 10 o'clock कॅन आय कम. I cannot promise on Monday, Thursday, Good Friday, Holy Saturday and Easter which is where हांव हिंगा थिंगा सगळे आहा. म्हज्यान सांगूंक जायना हांव इगोर्जी आसतलो, रुमा आसतलो, ग्रावंडार आसतलो. अमकी मिनट म्हणून जायना. सो ताका लागून तुमी पयलें येवचें. मातशें बोर घेवया आमच्या ह्या धर्मीक वस्तूंचो. जावं let us be responsible, let us not wait for the last minute because there are so many arrangements to be seen on those days. Kindly do come early. अब्रिलाचे 8वेर आमचे इगोर्जेन लँटन प्ले पाद्री पियो हाच्या जिविताचेर बरोयनार प्रिन्स जाकोब सांजे 8 वाजता सुरू जातलो. 150 रुपया 150 रुपीज इज द टिकेट. वांटो घेवंक मागता. अब्रिलाचे 10वेर 12वेर 10वेर 11वेर आनी 12वेर एप्रील 10th 11th and 12th फॅमिली मिशन घडोवन हाडटा. डायसन फॅमिली सर्वीस सेंटर सांजे 5:30 वाजता तेस 6 वाजता मीस आनी उपरांत टॉक आसतलीं एडोरेशन आसतलें. 8 वाजता तो सोंपतलो. आख्खे फॅमिलीन वांटो घेवंक आमी मागता. बरे थिम्स काडलेले आसात. पेकोवणी मोग विस्वास जबाबदारी तुमी येयात म्हूण मागता. एप्रील मे सामक गितार कोर्स ऑर्गनायज करता शेल्टन आफोन्सो. डिटेल्स तुमी नोटीस बोर्डार पळोवच्यो. फुडल्या आयतारा मिसाची मांडावळ करून जिलालें फ्रांसालें मोरोट 6:30 अमराल वाडो 8 कॅटिकिस्टान 9:15 आनी कॉन्फ्रारिया 5 वाजता. अल्कोहोलिक अनॉनिमस जमात 10:30 ते 12 पर्यंत. उबी रावया. प्रार्थुया. जेजूच्या आनी आमच्या बोमोगाल बापा, आमी तुजी पातकी भुरगीं तुजे वेंगेन परतून आयल्या देखून तुवें जेजूच्या कुडी रक्ताचें व्हडलें जेवण आमकां दिलां आनी तातूंत आमी समेस्तांनी वांटो घेतला. देखून सगळीं बराबर आमी तुका दिन वाचता आनी एकामेकाची तुजेशी पोत्तून खुशालकायेन समरंबून ह्या फुडेंय आमी एकामेकाक भोगसून तुजे कडेन आनी आमच्या भाव भयणां कडेन शांतीन आनी मोगान जियेतल्या म्हूण तुका भास दिता आनी ती पाळूंक तुजीच कृपा फाव कर म्हूण मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. जे भाशेन पात करून सांगलां येता त्या आयताराक आमचो पास मागता सगल्या लागीं बो करून जी वाट आसा पुरसांवांची उपकार करून नितळ करुया. जाता जाल्यार वाती लावया, नितळ दवरुया ही वाट. उदकूय आसतलें वाटेर. उदक पिलें म्हणटच बोतली खंय उडोवचें न्हय. आमी बरे भाशेन त्यो एका जाग्यार दवरुया. आनी कॉन्फ्राज आसात, कॉन्फ्राजी लागीं मागता सगल्यांनी आपआपली अप्रूस घालून येवचें. आपोस्लाद देवर आसा आनी दुसरे संस्था आसात आमी तेच करतले. हांव वाटेर बरे भाशेन तेच करुया. एकामेकाक आदार दिवया. उलोवचें न्हय.
जायती आमची हिंदू भाव भयणां वांटून घेतिली तांकांय आमी हे पुरसावन बागिली करुया येवं दी पूण आमची भक्ती सदांच बरे भशेन वाडून दी कोणेंच एकामेकाचेर तापचें न्हय कोणेंच रागार जावचें न्हय फाटीं फुडें जाता तेन्ना पावचें कित्याक हे पुरसावन दिसकांस आसता 3 दिसकांस आसतले 3 कोडीन धाकट्यो मोतेती ह्यो गायनां कोत्तल्या बरे भशेन ही वर्सावळीची आमची भक्ती आमी दाखोवया आमच्या भुरग्यांक हाडुया सगळ्या भुरग्यांक आमी हाडुया हॉलिडे आसा भुरग्यांक हे दिसांनी हॉलिडे आसा आयच्यान भुरगीं घरा आसात मिसाक हाडुया हो पिराचिताचो काळ 6:30 7:30 येवं दी मिसाकसून वचून मागीर न्हिदूं येता जाय जाल्यार पूण मिसाक येवं दी तांकां बरे भशेन वांटून घेवं दी 7वेर पुऱ्यान तांकां हॉलिडे आसा म्हणजे आमचो उपास बरे भशेन करुया आमचो भाव सांतान मोते आनी ते भायर वेरोनिका वयच्यान आमी गायन करतले आनी मागीर दुसरो धाकटो सेर्मा आसतलो उपकार मागता वेळार येवचें 5 वरांचेर आमी ही रीत सुरू करतले मागीर पुरसांव आनी मागीर दुसरो सेर्मा आनी मागीर उमो आसतलो सर्वेश पौर तुमची सवे आसूं तुमचे सवे आसूं आनी सर्पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं आमेन वचून यात एकामेकाक बोगसूंक आनी एकामेका कडलें बोगसणें घेवन बापाचे वेंगेन आमी जिवंक तुमकां धाडटा मिसाच्या शेवटाचें गायन गावया जेजूक आमचे मोदें दवरून F7 पान 208 F7 पेज 88 जेजूक आमचे मोदें दवरून एकामेकाक प्रितीन दिवून चलया आमी पोतून घरा ताच्या मोगाक मनशाची कूड जेजूक आमचे मोदें दवरून एकामेकाक प्रितीन दिवून चलया आमी पोतून घरा ताच्या मोगाक मनशाची कूड जेजू चल्लो मोगार रस्त्यार मोगार रस्तो आमी दोरया पेल्या चाकरी जेजून केली पेल्या चाकरी आमी घोल्या पेल्या चाकरी जेजून